गोंय, दमण आनी दीव वाठाराक संघप्रदेश दर्जा सयत वेगळ्या दवरपाचो निर्णय जालो. ते उपरांत सगळ्या मुखेल राजकीय पक्षांनी घटक राज्याची मागणी केली. घटक राज्याची मागणी गोंयकार गोंय मुक्त जावचे आदींच करीत असले तरी गोंय मुक्ती उपरांतूच म्हळ्यार 19 डिसेंबर 1961 उपरांतूच ते मागणीक नेट आयलो. गोंयचे सुटके उपरांत 25 वर्सांनी गोंय भारतांतलें 25वें राज्य जालें. गोंय घटक राज्य वर्सुकी दीस निमतान सेंट्रल लायब्ररी तुमकां येवकार दिता आनी कार्यावळीक सुरवात करता. आयज आमी हांगा गोंय घटक राज्या विशीं जें कितें नेमाळें लिखाण आसा आनी जीं पुस्तकां आसा तांचें प्रदर्शन आयोजीत केलां. आयचो हो गोंय घटक राज्य वर्सुकी दीस सुवाळो मनोवपाक खाशेलें आमंत्रीत केल्या इतिहासकार तशेंच हिस्ट्री प्रोफेसर प्राजल सकरदंडे, डेम्पो कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स मिरामार एज अ रिसोर्स पर्सन म्हणून मेळिल्ले आसा. तशेंच आमकां दुसरी रिसोर्स पर्सन म्हणून प्रोफेसर वर्षा कामत मॅडम PS कॉलेज फर्मागुडी लाभिल्ली आसा. तशेंच आमच्या मदीं आसा प्रोफेसर अंजू सकरदंडे आनी कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक भौमानी वेळी सर, असिस्टंट स्टेट लायब्ररियन श्रीमती सुलक्षा कोळमुळे मॅडम, AO श्रीमती सुलक्षा शिरोडकर मॅडम, सिनियर लायब्ररियन प्रशांत फडते सर हांकां मायेमोगाचो येवकार. सगळ्यांचे स्वागत उतरांनी जाल्लेच आसा. आतां फुलां भेटोवन तांचें स्वागत करुया. हांव सुदा लागीं मागतां तांणी मुखेल सोयरे प्रोफेसर प्राजल सकरदंडे सराक फुलां भेटोवन. मुखेल सोयरी वर्षा कामत मॅडम हांकां सिद्धेशान फुलां भेटोवची. तसेच डायरेक्टर सर श्री सगुन वेळीप सर हांकां दिपाली फुलां भेटयतले. असिस्टंट स्टेट लायब्ररियन सुलक्षा कोळमुळे मॅडम हांकां सुनील फुलां भेटयतले. प्रोफेसर अंजू सकरदंडे हांकां वैभवी फुलां भेटयतले. तसेच सिनियर लायब्ररियन AO सुलक्षा शिरोडकर मॅडम हांकां पूजा फुलां. सिनियर लायब्ररियन प्रशांत सर हांकां सिद्धेश देव बरें करूं सगळ्यांक. खंयच्याय कार्यावळीची सुरवात ही दिवली पेटोवन जाता. दिवली पेटोवप ही आमची संस्कृती. आतां हांव म्हाजे लागीं मागता तांच्यांनी दिवली पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण करचें. फोटोग्राफ तो
लाईव्ह असा आता हांव डायरेक्टर सराक मागता ताणी येवकाराचें उलोवप करचें. I welcome you for this 37th Statehood Day celebration function in the district, in the Central Library. For this function, we have the resource persons which we have brought in or requested them to throw light on this 37th Statehood Day. One of our guests for this function is Associate Professor and Historian Professor Prajal Sakardande, Temple College of Art and Science, Miramar. Also we have with us Associate Professor and Historian Professor Varsha Avi Kamath, PES College of Arts and Science, Farmagudi, Ponda. Also we have with us Mrs. Sakardande. Also we have State Librarian Suraksha Kurmule. Again we have Assistant Account Officer Suraksha Shirodkar and Prashant Fatte, and the audience as well as the press and electronic media. I welcome you on this occasion of celebration of the 37th Statehood Day. It gives me immense pleasure to bring or request and throw light on the freedom struggle of the state
and also why the statehood is required and what is our role to maintain that statehood in the way with the spirit and prosperity, so that every citizen of the state will remain a free, fair and a happy one. Unless we know the importance of the statehood and also the powers delegated by the central for the statehood, this gives us the knowledge to live the life or to act accordingly. Unless we know the powers under which we are governed, we are in the dilemma. So even in the general situations, what to do and what not to do. So that's why this knowledge is a power, the power which is very much important. And I hope that all of us who have gathered here to celebrate this 37th Statehood Day, which empowers us under the Constitution as well as the other acts and the rules, which will definitely motivate us and see that we will be a true citizen of the state as well as the country. I hope the more light on these aspects will be thrown and will be delivered here with the help of our associate professors who are dealing with the history and also the other aspects in the curriculum in schools. Definitely will throw a good knowledge and will definitely empower us to make these days, which are why the purpose of celebrating this type of statehood days. Definitely, I once again welcome the dignitaries, Professor Prajal Sakardande and also the Associate Professor Varsha Kamath on these occasions, and also all of you. Thank you. आयच्या सुवाळ्यात आमकां इतिहासकार जाणकार प्रोफेसर प्रजल साकरदांडे हांची वळख करून दिवपाची विनंती हांव सिद्धेशा लागीं करतां. नमस्कार. इतिहासकार तसेच प्रोफेसर प्रजल साकरदांडे हांचो जन्म गोंयच्या मडगांव शारांत 18 एप्रिल 1969 ह्या दिसा जालो. त्यांचे बापायचे नाव प्रोफेसर अरविंद साकरदांडे तर आवयबाय मिलन साकरदांडे. शाळेंत तिसरेक आसतना सावन ते इतिहासाचे पाठ्यपुस्तक आनी तातूंतल्या चित्रांकडे आकर्षित जाल्ले. ती चित्रां म्हणजे सरोजिनी नायडू, दादाबाई नौरोजी, मौलाना आझाद आनी हेर व्हड मनशांची आशिल्ली. तांणी मुखेल इतिहास विशय घेवन BA, MA आनी मास्टर ऑफ फिलॉसॉफी इन हिस्ट्री केली. तांणी 2 ऑगस्ट 1993 सावन इतिहास विशय शिकोवपाक धेंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड सायन्स मिरामार हांगा साकून सुरवात केली. मुस्लीम हिस्ट्री अँड हेरिटेज ऑफ गोवा, गोवा गोल्ड, गोवा सिल्वर ह्या पुस्तकांचे ते लेखक जावन आसा. तशेंच फाटले कितलींशीं वर्सां त्यांनी नवीन टायम्स सारख्या वर्तमानपत्राचेर पेजीस फ्रॉम द पास्ट नावाचे कॉलम बरयला. गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप हांचे ते बुन्याद घालपी सभासद आसा. तशेंच गोवा मुवमेंट फॉर स्पेशल स्टॅच्यूज हांचे अध्यक्ष, कोकोनट चिपको आंदोलन समितीचे यजमान, हिस्ट्री फोरम, त्याच प्रमाणे म्हादय बचाव अभियानाचे वांगडी आसा. तांकां इतिहास आनी दायज जतन करपाचे मोलादीक वावरांत त्याच प्रमाणे पर्यावरण ह्या वावरांत खुबशे पुरस्कार फावो जाला. तातूंतले आंतरराष्ट्रीय पुरस्काराचो सुद्दां आस्पाव आसा. देव बरें करूं. प्रोफेसर प्रजल साकरदांडे सरा लागीं मागता तांच्या आतां वर्षा मॅडमा लागीं मागता तांच्यांनी उलोवप करचें.
म्हजें नांव प्रोफेसर वर्षा कामत। हांव पीएस कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स फर्मागुडी हांगा हिस्ट्री फ्रॉम 1986 जेन्नाच्यान कॉलेज सुरू जाला तेन्नाच्यान शिकयत आसा। हांवें MA आनी BA म्हजे BA आनी MA बॉम्बे युनिवर्सिटीचे आसा, कित्याक तेन्ना गोवा युनिवर्सिटी नाशिल्ली। 85 गोवा युनिवर्सिटी जाली, ताचे नंतर हांवें PhD केली ऑन इंडो पोर्चुगीज हिस्ट्री आनी म्हजें एक पुस्तकूय आसा रिसर्जंट गोवा म्हणून। आनी म्हजो PhDचो सब्जेक्ट आसा की 1900 to 1961 जे रिपब्लीक गोंयांक पोर्तुगाला रिपब्लीक जालें ताका लागून गोंयांक कितली चेंजीस जाल्यो आनी कशें गोंयचें स्वरूप बदललें ताजेर म्हजी PhD आसा। सो हांवें आतां प्रजालाक प्रॉमीस केला की हांव एक इतिहासाची भोंवडी करून हाडटां आनी मागीर तो स्टेटहुडाचे बद्दल उलयतलो। सो चड पयस फाटीं वचना, इतिहासाचें दार चड उगडना आनी आमकां वरभर उलोवपाची संवय आसता। कॉलेजान एक लेक्चर 1 तास आसता, सो म्हजें टायम हें जालें जाल्यार म्हाका मातशें सांगचें। सो एक 19 आनी 20वें शतक फक्त घेता आनी तातूंतले हें मेन हें सांगता। सो गोंयकारांची खरी राजकीय आनी शैक्षणीक मळाचेर उदरगत जाली जी पोर्तुगालाक 1820 हाज्या फ्रेंच रेवोल्युशनाच्या धर्तीचेर एक रेवोल्युशन जालें आनी थंय एब्सोल्यूट मोनार्की आशिल्ली, ती वचून कॉन्स्टिट्युशनल मोनार्की आयली। म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन तांणी फ्रेंच कॉन्स्टिट्युशनाच्या हाजेर सेम पॅटर्नाचेर तांणी एक व्हेरी लिबरल कॉन्स्टिट्युशन पोर्तुगाला खातीर दिलें आनी ताजो फायदो गोंयकारांकूय जालो। त्या कॉन्स्टिट्युशन एक खूब लिबरल आशिल्लें, तें इंडिविज्युअलिस्टीक आशिल्लें, तातूंत कॅपिटल पनिशमेंट नाशिल्लो आनी इट वॉज अ व्हेरी लिबरल कॉन्स्टिट्युशन। सो तें गोंयांकूय लागू जालें आनी फर्स्ट टायम गोवा बिकेम पार्ट ऑफ पोर्चुगीज पार्लमेंट। म्हणजे गोंयकारांकूय इलेक्शनाक पार्ट घेवपाचो एक हें मेळ्ळें, संदी मेळ्ळी आनी गोंयकारांक तेन्ना स्टार्टिंगाक आमकां 6 हे आशिल्ले, 6 जाण पार्लमेंटाक वचूंक शकताले। मागीर हळू हळू ही संख्या कमी जावन 4 जाले आनी निमाणे 19व्या शतकाचे निमाणे पर्यंत 2 आशिल्ले, तो 1 जालो। मागीर जेन्ना रिपब्लीक आयलें तेन्ना परत 2 जाले। सो पोर्तुगालाची पयली कॉन्स्टिट्युशन म्हणजे 1822 ते चड ते तिगले ना, मागीर 26 आयलें, मागीर एक ऑर्गेनीक चार्टर आयलें, अशी तांची खूब हे जायत गेलें। नाव आमकां वोटींग रायट्स आयले पयलीं पसून आयले, पण ते वोटींग रायट्स लिमिटेड आशिल्ले, फक्त जांकां पोर्तुगीज वाचूं आनी उलोवपा येता तांकांच फक्त, आनी जे अमके इन्कम टॅक्स भरताले, जितले इन्कम टॅक्स भरताले तितल्याच लोकांक पोर्तुगीज उलयतले वाचतले आनी वोटींग रायट्स आशिल्ले। सो आमच्या क्रिस्तांव भावांक हाजो खूब उपयोग जालो, बिकॉज पोर्तुगीज वाचप आनी शिकप तांची एलीट क्रिस्टियन्स हॅड व्हेरी गूड सहभाग आशिल्लो तातूंत। मागीर 1845 हो हिंदूंकय मेळ्ळो इन ओल्ड कॉन्क्वेस्टाचे हिंदूंकय हो रायट मेळ्ळो की तांणी पोर्तुगीज येता वाचपा येता जाल्यार तांकांय मेळ्ळो। पण न्यू कॉन्क्वेस्टाक मेळपाक 1854 जाली। 1854 न्यू कॉन्क्वेस्टांतल्या लोकांक हिंदू क्रिश्चनांक तांकांय हो रायट मेळ्ळो वोटिंगाचो। आनी आमचे गोंयकार भावांनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पार्लमेंटान कितलो पराक्रम केलो तो। आमचे फर्स्ट बेर्नार्ड पिरेस ते पयलीं गव्हर्नर जाल्ले गोंयचे, पण ते 17 दीस उरले फक्त आनी ते बाकीचे मिस्तीस आशिल्ले पोर्तुगीज आशिल्ले तांणी बरें केलें। एक्चुअली 17 दिसांकूय इतली बरी कार्य केलें, त्या खातीर तांचे इंट्रस्टान आशिल्लें तें, इट वॉज नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ द मिस्तीस एंड द पोर्चुगीज, सो ताका उडयलो। पण आमची पार्लमेंटेरियन्स वॉज सो गुड की तांणी अशें म्हणिल्लें आसा की आय एम प्राऊड ऑफ द फॅक्ट की आय कम फ्रॉम अ कंट्री वेर महाभारत वॉज रिटन एंड चेस वॉज इन्व्हेंटेड। सो आमची पार्लमेंटेरियन्स खूब बरे भशेन खुबशे प्रॉब्लेम गोंयकारांचे सुटावे जाले। एट द एंड ऑफ द सेंच्युरी म्हणजे 1900 शतकाचे अखेरीस पोर्तुगालाक युरोपान सगळ्यांक इट वॉज एन एज ऑफ एनलायटनमेंट।
सो खुबशे हे तांकां राजाचें वर्चस्व नाका आशिल्लें, तांकां धर्माचें वर्चस्व नाका आशिल्लें. सो मोनार्की विरुद्ध, हाज्या विरुद्ध, धर्माचे विरुद्ध खूब युरोपाक आनी पोर्तुगालाक हें जावन निमाणें 20व्या शतकाच्या सुरवातेक 1908 राजा आनी राजाचो व्हडलो चलो दोगांयकय मारून उडयले. मागीर पोर्तुगालच्या राणीन आपल्या दुसरी चल्याक हाजेर बसयलो, पूण थंय तांकां तोय नाका आशिल्लो. तांकां कॉन्स्टिट्युशनल मोनार्कीच नाका आशिल्ली. तांकां मोनार्कीचो सामको उबेग आयिल्लो. तांकां मोनार्की आनी धर्म हांचो सांगड आशिल्ल्यान तांकां तें राज्य नाका आशिल्लें. सो तांणी तें रिपब्लीक हाडलें आनी 1910 हांगा रिपब्लीक आयलें गोंयांत. पूण रिपब्लीक आयलें तरी आनी ज्या रिपब्लीक जेन्ना आयलें तेन्ना फर्स्ट तांणी लॉ काडलो की धर्माची आनी राजकारणाची फारकत केली. धर्म राजकारणांतलो भायर काडलो आनी खुबशे गोंयांक जे कडेन कोर्ट आनी किंवा पॅलस किंवा गव्हर्मेंट ऑफिसीस आशिल्ले थंय हाजी रिलिजियस सिम्बल्स काडून उडयली. पोर्तुगालाक खूब जाले धर्माचे अगेन्स्ट, गोंयांत तितलें ना. पूण सेक्युलरिजम इस्टाब्लीश जालो रिपब्लिकाक लागून. रिपब्लिकाक लागून दुसरी एक गोश्ट जाली की कोर्सेर कॉस्ट म्हणून हांगाच आशिल्लो तो. ही वॉज अ जज इन मारगांव कोमार्क. ताकाच तांणी फर्स्ट गव्हर्नर केलो. तो खूब हें आशिल्लो, व्हेरी लिबरल हें. ताणें खुबशे गोंयकारां खातीर काम केलें. सगळ्या भोंवलो गोंयकारांक आनी ताणें विचारलें कितें कितें तुमची हें आसा. पूण हळू हळू अशें लक्षांत आयलें की हांगा मिलिटरी लोक खूब येताले. व्हडले व्हडले ऑफिसर सगळे मिलिटरी आशिल्ले. सो गोंयकारांची एक मागणी आशिल्ली की मिलिटरी धाडनाकात, सिविलियन्स धाडा. तो सिविलियन्स धाडनाशिल्ले, मिलिटरीचे धाडटाले. वोटींग रायट्स अजून जाणांक ज्या कोणाक पोर्तुगीज वाचपाक येता तांकांच आशिल्ले. अजून मराठी स्पिकींग खूब गोंयांत आशिल्ले, गुजराती स्पिकींग आशिल्ले. पूण गुजराती आनी मराठी ते हें करनाशिल्ले, फक्त पोर्तुगीज वाचपा आनी हाका येवपाक जाय तांकांच वोटींग रायट्स आशिल्ले. सो तें एक जालें ना. मागीर अशी खूब डिमांड्स आशिल्ले ते हळू हळू. आनी रिपब्लिकाच्या टायमार रिपब्लीक फक्त 16 वर्सां उरलें आनी रिपब्लिकाच्या टायमार इतली राजकीय अस्थिरता आशिल्ली पोर्तुगालांक की एक कायदो येतालो तो हांगा इम्प्लिमेंट जावचे पयलीं दुसरो कायदो येतालो. तो इम्प्लिमेंट जावची 1917-18 अशेंच जाल्लें की एक कायदे मंडळ प्रस्थापीत केलें. मिनेझीस ब्रागांझा बी आशिल्ले तातूंत भितर. आनी तें इनॉग्रेशन जावचे दिसाच एक टॅलिग्राम आयलो की तें कॅन्सल जालो म्हणून. मागीर मिनेझीस ब्रागांझान तांणी सगळ्यांनी एकठांय काडून एक मडगांव पणजे व्हडलो मोर्चा बी काडलो एक कितें काय म्हणून. पूण ती अस्थिरता चालूच उरली पोर्तुगीज हाज्या रिपब्लिकाच्या टायमार. अल्टिमेटली 1925 पोर्तुगालाक एक परत क्रांती जाली. सो एक 1820 क्रांती, एक 1910 क्रांती, एक 1925 क्रांती. आनी त्या क्रांतीक मिलिटरीक सामको कंठाळो आयलो की हे पॉलिटिशियन्स कितें वाज हाडटात आनी सगळें करप्शन करतात आनी राजकीय अस्थिरता, इकॉनॉमी सामकी डावन जाल्ली. सो तांणी डॉक्टर सालाजार हे कोइंब्रा युनिवर्सिटीक इकॉनॉमिक्स प्रोफेसर आशिल्ले, तांकां हाडून फायनान्स मिनिस्टर केलें. तांकां सांगलें की तुमी ही इकॉनॉमीक परिस्थिती मातशी जाग्यार हाडा. सो मिलिटरीचें राज्य, मिलिटरी डिक्टेटरशीप आयली 1925. आनी मागीर जरी हांणी जाग्यार घालें, मागीर ताणें तो फायनान्स मिनिस्टराचो चीफ प्रायम मिनिस्टर जालो, प्रायम मिनिस्टराचो प्रेसिडेंट जालो. आनी मागीर 1930 आक्ट कॉलोनियल हाडलो. आनी जे गोंयचे स्टेटस एक ओवरसीज कॉलनी, ओवरसीज प्रोविन्स म्हणून आशिल्लें, पोर्तुगालाचे ओवरसीज प्रोविन्स आनी वी वर सिटिजन्स बिकॉज वी हॅड वोटींग रायट्स. ते आमकां परत कॉलनिस्ट केले. सो ताजेरूय एक खूब बोळ गोंयांत जालो की आमचो स्टेटस कित्याक बदललो. आमी ओवरसीज प्रोविन्स आशिल्ले तेन्ना आमी सिटिजन्स आशिल्ले, मागीर आमकां परत कॉलनिस्ट केले, म्हणजे सब्जेक्ट्स केले. सो अशें मागीर हळू हळू हाज्या डिक्टेटरशिपाक सगळ्यांक खबर आसा की कशें ताणें सेन्सरशीप ऑफ प्रेस, सेन्सरशीप ऑफ त्या सेन्सरशीप ऑफ प्रेसान सगळे पेपर गेले. तातूंत भितर एकच मराठी पेपर उरिल्लो म्हणटा तो भारत, हेगडे देसायानो. आनी तो बाडो केप्यां ते छापून ते पयले दीस थंयच्यान घेवन पणजे येतालो आनी ते हाजे कमिटी आसताली एक सेन्सरशिपाची, तांची शिक्को बसतालो की ओके आसा
हातूंत गव्हर्मेंट अगेन्स्ट कांय ना आनी ते मागीर घेवन तो परत केपें वतालो आनी तो मागीर दुसरे दीस पब्लीश करतालो. It was Bharat was the only paper which survived till he died in 1949. बाकीचे सगळे मराठी पेपर गेले, थोडे पोर्तुगीज गेले, थोडेच जे उरले ते पोर्तुगीज गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट कांयच बरय नाशिल्ले, ते मात उरले. सो अशें करून तांणी हे डिक्टेटरशीप चालू आशिल्ली. हातूंत भितर एक 3 हे गोश्टी म्हाका सांगून दिसता की एक म्हणजे टी.बी. कुन्नाचें पुनरागमन, एंट्री म्हणना हांव कित्याक ही ज गोवन आनी तो हांगाच्यान गेल्लो सो ताजें पुनरागमन. दुसरें म्हणजे राम मनोहर लोहियाचें आगमन आनी तिसरें म्हणजे गोवा विमोचन समितीचो सत्याग्रह. सो हे 3 टप्पे आसा गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्यांक जे पुर्तुगीजां विरुद्ध आमचें स्वातंत्र्य हें सुरू जालें ते जेन्ना टी.बी. कुन्ना 1928 सालांत आपले बरी नोकरी इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंगाची नोकरी पॅरीस करताले ते सोडून आयले आनी तांणी एक जागृताय सुरू केली की गोंय हे पोर्तुगीजाचे ओवरसीज प्रोविन्स न्ही, हे भारताचो एक हे आसा आनी आमकां जर स्वातंत्र्य मेळपाचें आसा जाल्यार वी मस्ट अलायन विथ इंडिया अँड बी पार्ट ऑफ इंडियाज फ्रिडम स्ट्रगल. तेन्नाच आमकां पोर्तुगीजां कडच्यान स्वातंत्र्य मेळपाक शकता. सो ताजो एक प्रयत्न आशिल्लो की गोंयाक भारता कडेन जोडपाचो आनी पोर्तुगीज ओवरसीज प्रोविन्स म्हणून घेवपाचो. सो टी.बी. कुन्ना इज कॉल्ड द फादर ऑफ गोवन रेनेसान्स. म्हणजे ताणें गोवन नॅशनलिजम ताणें गोंयचे लोकां मदीं भारता विशीं प्रेम हें केलें प्रगट करपाक खूब हातभार लायलो. तांणी खूब काम केली. जेन्ना ब्रिटीश ब्रिटीशान पोर्तुगीज 1373 तेन्नाच्यान ब्रिटिशांनी पोर्तुगीजांची एक ट्रिटी आसा आनी ते फ्रेंडशीप आसा. सो ब्रिटीश आनी पोर्तुगीजांची दोस्ती पयलीं पासून आशिल्ली. सो पोर्तुगीज हांगाच्यान आमचे कुणबी लोक सप्लाय करताले आसामांतल्या टी प्लांटेशनाक आनी तांकां एकदां थंय व्हरतकीर तांची खबर करप ना आनी तांकां परत हाडपय ना. हाजे विरुद्ध टी.बी. कुन्नांनी व्हडलो आवाज उठयलो आनी खुबश्या लोकांक थंयच्यान परत हाडले. जेन्ना 1941 सावथ गोवाक साश्टींक खूब व्हडलें पूर आयलो लोकांनी घरां तेन्ना घरां सगळीं मातयेची बी आसतालीं, घर मोडिल्लीं. तेन्ना टी.बी. कुन्नान स्वता पयलीं गव्हर्मेंटान हालचाल करचे पयलीं न्यूजपेपरा तर्फे एक मोहीम काडून पयशे एकठांय केल्ले आनी ते सो टी.बी. कुन्नान नॉट ओन्ली सोशल पॉलिटिकल तांणी ते गोवा काँग्रेस कमिटी केली. ती ही वॉन्टेड टू जॉयन इट विथ इंडियन नॅशनल काँग्रेसाक जॉयन केली. पण 1934 नॅशनल काँग्रेसान सांगलें की आमी पावटी एका कडेन झगडटा, एक तर ब्रिटिशा कडेन झगडटा, 2 फॉरेनरां कडेन आमचे कडेन झगडपाक जायना. सो तांकां डिएफिलिएट केलें. पण टी.बी. कुन्नांनी ताणें आपलें काम करपाचें सोडूं ना. मागीर नेक्स्ट टप्पो आयलो तो 1946 जेन्ना राम मनोहर लोहिया एक व्हडलें हें आशिल्लें. तांणी 1942 क्विट इंडिया मुवमेंटान व्हडलो भाग घेतिल्लो आनी ते अंडरग्रावंड आसताले आनी ही वॉज नंबर 1 एनिमी ऑफ ब्रिटीश. म्हणून जेन्ना तांकां धरले आनी सगळे काँग्रेस लिडरान 1945 सोडिल्ले पण तांकां सोडूं ना. तांकां 1 वर्स चड दवरून तांकां 46 सोडले. तेन्ना तांची तब्येत मातशी हें जाली, खालावली. तेन्ना तांणी तांचे फ्रेंड जुलियांव मिनेझस तांणी तांकां आमंत्रण दिलें की यो हांगा म्हणून रेस्ट घेवपाक. तर ते जेन्ना गोंया आयले तेन्ना गोंयचें हें कशें आशिल्लें की तोंड उगडपाक जायना हांगा. तोंड उगडपाक लोक भिताले. जेन्ना जशें गांधीजीन 1920 मुवमेंट सुरू करून जेल भरो आंदोलन करून लोकांच्या मनांतले जेलाची भंय काडून उडयली तसो इंडियेक. पण तें गोंयाक जावंक नाशिल्लें. सो गोंयांत तें गोंयकारांक कोण तरी असो जाय आशिल्लो की जाणें आमचें तोंड एक सुरवात करून दिवचें, मागीर आमी करता. मागीर अशी सुरवात करता कोण तरी जाय आशिल्लो. हू वील बेल द कॅट. सो जेन्ना तांकां कळ्ळें की हे सगळें हांकां की ते थंय मसोणे वचून तांणी तांकां रिक्वेस्ट केलो, विनंती केली की तुमी एक सभा घेयात कित्याक हांगा सिवील लिबर्टीज नाशिल्ल्यो. फंडामेंटल रायट्स म्हणटा आमी तांकां. तेन्ना सिवील लिबर्टीज म्हणटाले. तेन्ना एसोसिएशन ना, मिटिंग्स ना, प्रेस बंद, कांयच उलोवपाक जायना. इवन आय थिंक 1939 मिनेझस ब्रागांझाची हें आशिल्लें कंडोलन्स मिटींग.
ती कंडोलन्स मिटींग बसून पोलिसांनी येवन लोकांक धांवडावन घातले. म्हणजे इतली प्रेस सेन्सरशीप आशिल्ली. सो ताका लागून तांणी सगळ्यांनी तांकां विनंती केली की तूं येवन मातसो एक हे सुरवात करून दी. सो आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोवा रेव्होल्युशन डे 18 जून त्या दीस तांणी मडगांव सभा घेतली आनी फॉर द फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑफ गोवा 5,000 लोक जो कॅट्स अँड डॉग्स म्हणटा तशें असो पावस पडटा आसतना मडगांवां आतां जे लोहिया मैदान थंय एकठांय जाले आनी ते एक सुरवात जाली की मागीर लोकांचे मदींतलो भंय गेलो की आनी मागीर तो एक दीस एक मुवमेंट जालो. एवरी 18th ऑफ एवरी मंथ लोक मिटींग घेताले, मोर्चा काडटाले. मागीर लोकांक भंय दिसना जालो, मनांतलो भंय गेलो लोकांच्या आनी आमचो फ्रिडम स्ट्रगल्स म्हणजे स्वातंत्र्य मुवमेंट सुरू जालो. सो अशें दुसरो टप्पो. आनी तिसरो टप्पो आशिल्लो की 1954. आतां हे दोन आशिल्ले पळय ते गांधीयन प्रिंसिपलांचेर आशिल्ले, म्हणजे अहिंसा आनी सत्याग्रह हाजेर आशिल्ले. पण हाका लागून कांयच पोर्तुगीज गव्हर्मेंटाचेर कांयच परिणाम जायना अशें थोडे लोकांच्या हातूंतले लोकांच्या नदरे आयल्यान तांणी एक आझाद गोमंतक दल म्हणून एक रेव्होल्युशनरी बॉडी तयार केली आनी तांणी खूब अशी कामां केली की पोर्तुगीज गव्हर्मेंटाक हालयलो. बॉम्ब घालप, एक हे आसा की एक बॉम्ब थंय पोर्तुगीज एक जुईज आशिल्लो, त्या जुईज खंय खूब जाणांक स्वातंत्र्य हाजेर हें दितालो, शिक्षा दितालो. सो ताका एक पुस्तक धाडलें, पुस्तकां भितर बॉम्ब दवरलो. ताणें तें पुस्तक उगडल्यार तो ठो जालो. तो मेलो ना, पण अशी डेरिंग कामां आझाद गोमंतक दलान केली आनी 1954 तांणी दादरा नगर हवेली बी ताजी सुटका केली. तुमकां खबर आसतना हांगा एकदम जालो प्रोग्राम जालो की प्रभाकर सिनारी मागीर ते सगळे एकठांय जावन थंय गेले आनी तांणी कशी दादरा नगर हवेलीची आनी एक म्हाका याद जाता ताणें सांगिल्लें की पावस पडटालो आनी तो तांणी पोर्तुगीज फ्लॅग सकयल काडलो आनी इंडियेचो फ्लॅग वयर चडयलो आनी एक वटच्यान पावस पडटा, एक वटच्यान ताच्या दोळ्यांतल्यान. सो तांकां कळनाशिल्लें की आपल्या दोळ्यांतल्यान दुकां येता काय पावस पडटा. इतलो तांकां आनंद जालो ते दादरा नगर हवेलीची सुटका केली तेन्ना. सो एक त्या सत्याग्रह मुवमेंटाक वेगळे टर्न आझाद गोमंतक दलान केले आनी खूब. पण हाजी त्या काळांतली तर पेपर वाचले न्ही जाल्यार हाजी एकूय खबर ना की ते गोंयाक फ्रिडम फायटर करता आमी आनी ते टेररिस्टांनी हाका मारलो, टेररिस्टांनी ताका मारलो, टेररिस्टांनी हांगा बॉम्ब घालो. तांकां टेररिस्टूच म्हणटाले, जे पेपर आशिल्ले तांकां टेररिस्ट म्हणूनच बातमी दिताले. आनी हाजे नंतर एक सत्याग्रह जालो 1954. हाजे नंतर 47 गोंय इंडिया स्वतंत्र जाली, भारत स्वतंत्र जालो आनीक एक लोकां मदीं नवी एक हें आयलें की आतां आमकां मेळटलें काय ना, स्वातंत्र्य मेळटलें काय ना. आनी त्या हातूंक 1954 गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन एक सत्याग्रह केलो. 3 ग्रूप केले आनी तिनूय ग्रूप 3 सायडीन, एक माजाळी कारवार, एक बांदा आनी एक तेरेखोल हातूंतल्यान गोंया भितर सरपाचें आनी गोंयांक सत्याग्रह करपाचो अशें तांचें हें आशिल्लें. आनी ते भितर सरलेय बी आनी पोर्तुगीजांनी फार मारले. आनी तेरेखोल आशिल्लो तो हो तांणी थंय तेरेखोल फोर्टाचेर थोडे पोर्तुगीज आशिल्ले, तांणी तो तांकां बांदून घाले आनी ते कॅप्चर केलो आनी एक रात 24 तास तेरेखोल फोर्ट गोंयकारांच्या हातां आशिल्लो. सो ते तेरेखोल आशिल्ले तांकां खूब त्रास दिलो आनी पोर्तुगीजांनी. आनी तेन्ना एक TMT म्हणून टेरिटोरियल मिलिटार ट्रिब्युनल असो एक हें आशिल्लें आनी ते खूब तांची फायल्स आसा आनी तांचें प्रदर्शन बी खूब जालां सगळे कॉलेजांनी बी व्हरून. ते खूब सगळे तांणी हें एकठांय केल्लें एविडन्स आनी तांकां फ्रिडम फायटरांक फक्त एकूच आशिल्लें की फ्रिडम फायटर जशे ब्रिटीश फांसार चडयताले तशें पोर्तुगीज फांसार चडोवपाक शकनाशिल्लें बिकॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. पण ते मारून तुका खूब जाणां मारून प्रिजनाक गाडे मेल्यात फ्रिडम फायटर. तांची सगळ्यांची हें आसा, हूज हू ऑफ फ्रिडम फायट आसा ते बुकान सगळ्यांची हें मेळटा. सो जरी ऑफिशियली तांकां फांसार दिवपाक मेळनाशिल्लें तरी तांणी खूब अशे त्रास दिले. आनी दुसरो सत्याग्रह मुवमेंट जालो तो 55.
तेन्ना 55 गोवा विमोचन समिती म्हणून लोंडा तांणी पुण्याक हे केल्ली. तेन्ना भारताचे सगळे एकठांय जावन तांणी गोंया खातीर कितें करया म्हणून सगळे भारतभर ताजो हे आशिल्लो उलो गेल्लो की गोंया खातीर कितें करया म्हणून. त्या समितीन 4000 लोक 1955 गोंया भितर घालपाचे प्रयास केलो. आनी तेन्ना पोर्तुगीजांनी खूब अमानुश आनी दुश्टपणान गोळी चलयली. तेन्ना एक प्रजाल सराचो एक फेवरेट तो कर्नेल सिंग म्हणलो 21 वर्सांचो भुरगो पंजाबाचो, ताजो प्राण गेलो. ही इज द फर्स्ट नॉन गोवन मार्टर ऑफ गोवाज फ्रिडम स्ट्रगल. सो गोवाचो फ्रिडम स्ट्रगलान गोंयकाराचो वांटो आसा तो आसा, पण भारतभर लोकांचोय वांटो आसा. लोक गुजरात, पंजाब, साऊथ इंडिया सगळ्या सकून कर्नाटका, महाराष्ट्रांतल्या लोकांनी खूब हे केलो. सुधीर फडके गायक जाण आशिल्ले ते बसून तातूंत फ्रिडम फायटां आशिल्ले. सो फायनली मागीर बिकॉज ऑफ दीस हें खूब हें जालें, बोवाळ जालो. आनी मागीर नेहरू गव्हर्मेंटान ब्लॉकेड घाली. म्हणजे गोंयचो भारता कडेन संबंद तोडलो. हांगा बोटी येनाशिल्ल्यो, ट्रेन येनाशिल्ली, ट्रेन कासल रॉक रावताली, कांयच येना. भायर आशिल्ले गोंयकारांक भितर येवपाक येनाशिल्लें, भितर आशिल्ले गोंयकारांक भायर वचपाक जायनाशिल्लें, हें येनाशिल्लें जेवण. पण तेन्ना पोर्तुगीजांनी भायल्यान हे हाडलें, सप्लायज हाडले. पण ते खूब हातूंतले हॉलंडाची चीज आनी जपानाची हें सगळें युरोपांतल्यान सगळो माल येतालो. पण तो माल कांय गरीब सबल्टन लोकांचे खूब हाल जाले. सो नेहरूक दिसलें की ब्लॉकेड करतकीर लोकांचे मनाक पोर्तुगीजां बद्दल राग शिजतलो आनी लोक एकठांय जावन विद्रोह करताले आनी पोर्तुगीजांक धांवडायताले. पण गोंयकारांक कितें जालां, 450 वर्सां आमकां पासेस काडून काडून पासेसाची खूब संवय जाल्ली. सो तशें जालें ना, पण खूब लोकांचे खूब हाल जाले त्या टायमार. जेवणा खाणाचे खूब हाल जाले. ज्यो लोक तारवड्याचे खूब हाल जाले, जे खंय खंय देंवताले तांकां भितर येवपाक गोंया येवपाक मेळनाशिल्लें. पयशे लोक भायल्यांतल्यान फॅमिली धाडटाले ते पयशे येनाशिल्ले. अशे खूब हाल जाले. आनी निमाणें मागीर नेहरू गव्हर्मेंटान, इंडियन गव्हर्मेंटान हें घेतलें की आतां कांय पोर्तुगीज सालाजार कांय दिवपाना. सालाजाराचें एकच आशिल्लें की हो आमचो अविभाज्य भाग आसा. गोंय इज अ पार्ट ऑफ पोर्चुगल. कित्याक तांचे इट वॉज फर्स्ट एवर कॉन्क्वेस्ट ऑफ पोर्चुगल. आनी ते ताजे तो इगो जाल्लो आनी ताजो तो ही वॉज इमोशनल एटॅचमेंट असं म्हणटालो तो. आनी आमी कसोच दिवचे ना म्हणून. तो आज ओवरसीज पार्ट ऑफ पोर्चुगल आसा. सो असो ताणें रोल घेतिल्ल्यान मागीर जेन्ना नेरून सांगलें की आमी हें करचें ना, की आमचो मार्ग हिंसेचो न्ही, आमी बरेपणान घेतले. 1954 फ्रेंच सोडून गेले पॉंडिचेरी, पण पोर्तुगीज वचपाक तयार नाशिल्ले. सो मागीर निमाणें ठरलें की पोर्तुगीज अशें कांय वचपाचें ना, अनलेस मिलिटरी एक्शन घेतले शिवाय पोर्तुगीज कशें वचपाचें ना. सो निमाणें ऑपरेशन विजय करून मिलिटरी ऑपरेशन केलें. सो खुबशे हांचे तेन्नाचे लोकांक अशें आशिल्लें की हें लिबरेशन न्ही, एनेक्सेशन, अशे खूब डिबेट्स आसा की थोडे म्हणटा लिबरेशन, थोडे म्हणटा एनेक्सेशन. अशी डिबेट तेन्ना जाली. पण एक बरी गोश्ट जालो की गोवा लिबरेट जालो फ्रॉम पोर्चुगीज रूल. 450 वर्सां पोर्चुगीजांनी राज्य केलें. कल्चरल हानी खूब जाली आमची, कल्चरल रिलिजियस हानी जाली. थोडे बरें जालें, चडशें वायट जालें. थोडे पोर्चुगीज कॅप्ट रिकॉर्ड्स वेरी वेल. आमचे आर्कायव्स इज द वन ऑफ द बेस्ट आर्कायव्स ऑफ एशिया. आमचे रिकॉर्ड्स बरे ताणें दवरले. सो वी नो ऑल दीस. हें आमकां सगळें ताणें रिकॉर्ड्स दवरले म्हणून. आनी दॅट इज ओन्ली वन थिंग ऑफ पोर्चुगीज. बट आमची खंयच्याच कोलोनियल हातूंक म्हणूंक शकना की ते आयले आनी आमचें बरें जालें. कित्याक वी वूड हॅव डन इट ऑन आवर ओन. ताणें येवन आमचें कितें करपाक जाय अशें नाशिल्लें. वी वूड हॅव. सो आमी खूब वर्स घेतले आशिल्ले, पण वी वूड हॅव डन इट. So I have brought the story up to 1961, and now it is left to Prajal to take you forward to statehood from here. Thank you very much for listening patiently to me.
बरें करूं मॅडम. खरेंच तुमी 3 टप्प्याचो गोंयचो इतिहास आमचे मुखार दवरलो. आतां हांव प्रज्वल सराकडे वता, तांणी पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक घटक राज्याची परबी. गोवा स्टेटहूड डे 30th मे 1987. वेळीप सर, प्रोफेसर मॅडम वर्षा कामत, म्हाका दिसलें ते चुकून तिणें इंट्रोडक्शन करता आसतना सुलक्षा आनी परत सुलक्षा म्हणलें म्हणून, पण मागीर कळ्ळें की 2 सुलक्षा आसा म्हणून. प्रशांत, अंजू आनी तुमी सगळे, सेंड्रा. सो स्टेटहूड म्हणल्यार कितें? थोडे स्टेटहूडय बरयतात. इट इज स्टेटहूड. आतां स्टेटहूड म्हणल्यार कितें? लिबरेशन म्हणल्यार कितें? इंडिपेंडन्स, इंडियेच्या इंडिपेंडन्साक इंडिपेंडन्स म्हणटा आमी, पूण गोंयच्या सुटकेक आमी लिबरेशन म्हणटात. मागीर स्टेटहूड, ऑफिशियल लँग्वेज, असे कितलेशेच ओपिनियन पोल, असे कितलेशेच टर्म्स आमचे कडेन आसात, पूण केन्ना केन्ना आमकां ताजो मिनींग खबर नासता. सो 30th मे 1987 जेन्ना आमकां स्टेटहूड कन्फर जालें, सो what is that changed? From 30 MLAs, our assembly, I don't know whether it is progressed or regressed, but we moved to 40 MLAs. From the post of Lieutenant Governor, it became Governor. Financially, we were a lot dependent on the center. So the burden of finances was given to the government of Goa from 30th May 1987. So अशे जायते changes जाले. So what happened in 1961? 19th December 1961, Goa was liberated from the Portuguese rule. आता आमी ताका लिबरेशन कित्याक म्हणटात? That is because ऑपरेशन विजय हे मिलिटरी एक्शन घेतलें गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आणि गोवा लिबरेट केलें फ्रॉम पोर्चुगीज रूल. सो द आर्मी वॉज युज्ड एंड गोवा वॉज फ्री फ्रॉम द फॉरेन रूल. दॅट इज वाय लिबरेशन. ओके, सो लिबरेशन जालें 19 डिसेंबर 1961, बट इमिजिएटली गव्हर्नमेंट फॉर्म जावना. म्हणजे जो इलेक्टेड लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली असता, जो इलेक्टेड गव्हर्नमेंट असता, तो इमिजिएटली फॉर्म जावना. सो देर वॉज अ ट्रान्झिशन फेज, म्हणजे फ्रॉम 19 डिसेंबर 1961 टू 20th डिसेंबर 1963 हांगा एक पयली 6 महिने मिलिटरी गव्हर्नर आशिल्लो KP कॅन्डेट. आफ्टर दॅट सिव्हिल गव्हर्नर आशिल्लो, सिव्हिल लेफ्टनंट गव्हर्नर टुमकू शिवशंकर. मागीर मुल्कराज सचदेव. And then on 9th December 1963, 9th December 1963, the first assembly elections were held for Goa, Daman and Diu, because it was a union territory along with Daman and Diu. So union territory largely depended on the center for financing, for generating revenue and lot of other things. So ह्या इलेक्शनान गोयच्या पहिल्या लिबरेटेड गोयच्या पहिल्या इलेक्शनान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष सत्तेर आयले. MGP with lion as the symbol. So Maharashtraवादी गोमंतक पक्ष was the first political party that came to power after Goa's liberation. Opposition party, the first opposition party was United Goans, led by Dr. Jack de Siqueira. Maharashtraवादी गोमंतक पक्ष was led by Dayanand Bandodkar,
जाका आमी पॉप्युलरली भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणटा. लॉट ऑफ पीपल have a reverential respect for him and they call him Bahu. So 20th December 1963 जेन्ना swearing in जाले काबो राजनिवास दोनापावल, that time Dayanand Banodkar was sworn in as the first chief minister of the Union Territory of Goa, Daman and Diu. But at that time, on the day when he was sworn in, he was not an elected member of the Goa Legislative Assembly. It is said that he was not willing to be the chief minister, reluctantly agreed to the post, and he was sworn in as the first chief minister. And magir in a by-poll, one of the MLAs, Vasant Velinkar Munun, he resigned from the Madkai seat, and Bhausaheb Banodkar was elected as the MLA of Madkai constituency to legitimize the fact that he was sworn in as the first chief minister of liberated Goa, Daman and Diu. First leader of opposition was Dr. Jack de Siqueira. And these two towering personalities, there are several anecdotes, stories about these two towering personalities in the Goa Legislative Assembly. Dayanand Banodkar as the first chief minister, and the first leader of opposition representing UG Party United Goans was Dr. Jack de Siqueira. Now, Dayanand Banodkar was the chief minister of Goa from 20th December 1963 till his death on 12th August 1973. So for a decade, 10 years, Bhausaheb Banodkar was the chief minister of Goa, Daman and Diu. Of course, in between, there was the historic opinion poll, jenna Maharashtrawadi Gomantak Paksh wanted to merge Goa into Maharashtra, and there were many people who wanted to merge and there were many people who were opposed to the merger. So that is why the then Prime Minister Indira Gandhi decided to conduct an opinion poll. Opinion poll म्हणजे लोकांचो opinion घेवपाचो, तुमका merger जाय महाराष्ट्रान काय तुमका separate रावपाक जाय. So the opinion poll was conducted on 16th January 1967. And it was a very landmark event in Goa's history, rather I would say India's history, where the people voted against the merger of Goa into Maharashtra. The anti-merger symbol was Don Pana, and the pro-merger symbol was Rose. So around 44% of the people voted for merger, म्हणजे आमका महाराष्ट्रान विलीनीकरण जावपाक जाय म्हणून, आणि around 54% point कितले तरी आसा ते statistics who voted against the merger, ki we want to remain a separate identity and entity. So opinion poll was an important historic landmark in the history of Goa. Then after that, in spite of this opinion poll and all that, the fact that Maharashtrawadi Gomantak Paksh wanted to merge Goa into Maharashtra, Dayanand Banodkar was swept the polls, he was re-elected, and he once again took over as the chief minister, that is in 1967 elections, which were held in March, 3rd March. So after that, you will find that then again he was elected in 1972, and then within a year in 1973 he passed away due to a massive heart attack, and he was a very, very popular chief minister. Let me say that he was a chief minister, perhaps the only one who was very compassionate to the poor. अशें म्हणतात की त्याच्या घरान जर कोणी गेले Altino रावतालो तो, not government bungalow, his own car and all that, and he used to help the poor. He used to one of the rare chief ministers who have traveled from Patna to Kankan, practically knowing all the villagers, everything. A lot of stories are about his generosity. A lot of I've even heard that he was described as Danshur Karn. I never had the opportunity to see him in person, but I remember my parents taking me for his funeral. So that is the only this thing. I don't remember him anytime seeing in person. But Jack Siqueira म्हाका याद जाता कांपाला तो म्हाका स्ट्रोल करतालो एक दाढी अशी व्हडली आनी I very clearly अशें ना पण Jack Siqueira म्हाका तशें याद जाता. So Jack Siqueira was the leader of opposition, as I said, United Goans. Now in the first assembly there was only one woman MLA. बाकीचे there were rest 29 were
males and 1 woman MLA, that was Urminda Mashkarenas Lima Laita. She was representing UG party from Gurgaon constituency. So a lot of achievements of Dayanand Banodkar are there. Landmark legislations were passed during his tenure. Some of the foundational works that we see today, were agricultural tenancy reform. So many things. I can't. Even Kala Academy was founded by him. So many. He was a great ardent lover of cricket and football. And तशें म्हणटात की ते ल्हान ल्हान भुरगे रावताले आपल्याक बांदोडकर भाऊ येतलो आनी बॅट दितलो म्हणून ताका दितालो तो बॅट हाडून. अश्यो खूब स्टोरीज आसा. So after Dayanand Banodkar passed away, all of a sudden, his elder daughter Shashikala Tai Kakodkar took over as the chief minister from 1973 to 1979. So she was there as the chief minister for 6 years. She continued with her father's policies. Again, landmark legislations was passed during her tenure also, including the foundation of Goa board, and lot of other achievements are also there. Then after that, you have in 1980 elections, the Congress U came to power. Congress URS and MGP sat in the opposition. Congress U was Devraj URS's party, and within a few days it merged into Congress I, that is Indira Congress, and the candidate, meaning there was a sort of a tussle between Babu Naik of Margaon and Wilfred D'Souza. So the candidate that sat on the chair, CM's position, was Pratap Singh Rane. So Pratap Singh Rane became the chief minister from 1980 to 1984. Then he went on to be the chief minister for seven times. Okay, again a very popular chief minister, and so many developmental works were carried out during his tenure. And a lot of things have happened. There are so many things that have happened during the tenure of Pratap Singh Rane. Also, then of course there were chinks in the armor in the form of which came about post statehood and all. Now, in 1985 and 1986, there was a huge agitation in Goa. The struggle between Konkani and Marathi. Konkani, the mother tongue of the Goans, and Marathi, which had occupied a space in the cultural arena of Goa. There was a tussle, and then Konkani agitation zale. Now, here agitation zale, what was led by many Konkani writers, poets, sahittik, अशे खूब जाण तातून आशिल्ले. 555 days it went on from 1985 to 1986. There was a huge andolan on the Azad Maidan on 18th November 1985, then 18 December 1986, led by Konkani Porjecho Awaz, where the convener was a great writer, Pundalik Naik. Okay, ताज्या पयलीं हे जाले ते agitation जाले. On 4th February 1987, Konkani was declared as the official language of Goa. And then a bill was proposed by Luigino Falero in the assembly that amka statehood जाय म्हणून. That time chief minister was Pratap Singh Rane. आणि मागीर a delegation on 29th April 1987 went to the then Prime Minister Rajiv Gandhi, requesting him to grant statehood to Goa. Tatun Eduardo Falero, who was the then MP, Shantaram Naik, who was the then MP in the Lok Sabha, Pratap Singh Rane, Movin Gudino, Churchill Alema, अशे जायते थंय आशिल्ले. आणि then Rajiv Gandhi requested Shantaram Naik. I had interviewed Shantaram Naik, and he gave me this story. I had also interviewed Eduardo Falero. Then Shantaram Naik was asked to bring up this issue during 0 hour in the Lok Sabha. So on 11th May 1987, he brought up this issue in the 0 hour of the Lok Sabha. That time Prime Minister was Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi gave a nod. Unanimously, it was accepted that Goa should be granted a statehood. So from Union Territory, it progressed to statehood. So then finally it was ratified today in 1987, 30th May, by the then President of India, that Goa is the 25th state of the Indian Union. From now onwards, there will be 40 MLAs assembly, that there would be the governor, and the chief minister at the time of statehood was again Pratap Singh Rane. He progressed from the Union Territory chief minister to the statehood chief minister,
And at that time, the Lieutenant Governor was Dr. Gopal Singh, who was given the designation of the governor. So since then, we are in the post-statehood period, wherein lot of problems developed for Goa. It is very heartening to know that we are a state. We are very proud of our state, but the enormous problems in the name of development that has taken place. In fact, 1984 election, and once again Pratap Singh Rane has become the chief minister. Then, 1989 22nd November ji election zali, ji first post statehood elections, the first statehood election. Tatun once again Congress I came to power with absolute majority. But there was a kind of a very funny situation where the MGP also got 18 and these people also got 18 and started horse trading. A lot of things started, and after that, Rane was sworn in as the chief minister. And Churchill Alemao made a group called Goan People's Party along with MGP. They went to the governor and they came to form the government on 27 March 1990. And 27 March 1990 is the dark day, I would say, in Goa's history, political history. तेन्नाच्यान जे धुमाकूळ जालो, म्हणजे defections, real estate lobbies influencing the government, horse trading, money laundering, सगळे करप्शन आणि लेट फॅक्ट्स बी सेड. कोणाक भिवपाचें आसा, कोणाक भिवपाचें ना, खरें तें खरें. चर्चिल आलेमा वॉज द चीफ मिनिस्टर फॉर 17.5 days. आनी अशें डिसायड केलें की चर्चिल आलेमा वूड रिजाइन एंड डॉक्टर लुई प्रॉथ बार्बोसा वूड टेक ओवर एज द चीफ मिनिस्टर. ही टूक ओवर, फॉलोड बाय रवी नायक, फॉलोड बाय मागीर विल्फ्रेड डिसोजा, परत रवी नायक, मागीर लुइजिन फारेरो, परत वो, असो कंटिन्युअस चल्लो. मागीर फ्रांसीस सार्दिन. देन फायनली मनोहर पर्रीकर बिकेम चीफ मिनिस्टर इन 2000 till 2005. Once again मागीर राणे बिकेम चीफ मिनिस्टर काँग्रेस, आनी अशें कंटिन्युअस. इनफॅक्ट फ्रॉम 1994 to 1998, there were 7 chief ministers in 5 years. It was terrible. Political instability, lot of corruption, huge corruption, my hill cutting, सगळे start झाले. So the destruction of Goa took place. Of them, of these post-statehood period, I would definitely make a mention of Manohar Parrikar as a good administrator, and his period was comparatively, he had a control over administration. अशें म्हणटात की ताका भिताले, तो आयल्यारूच सगळे भिताले आनी हे सगळे मिनिस्टर जे आतां उलयतात ते उलयनाशिल्ले. सो ते अशें सगळें जाताले आनी सो लॉट ऑफ दीस थिंग्स हॅव हॅपन्ड. आनी मागीर जे कितें तुमकां सगळें जे चल्लां तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आय नीड नॉट से इट एंड स्पॉयल योर मूड एंड माय मूड. सो वन्स अगेन आय विश एवरीवन अ हॅपी स्टेटहूड वे. आय होप that Goa, आमचे जे सुंदर मदर गोवा, जीव सामको तळमळटा. वेन यू सी द हिल कटिंग, म्हादय इश्यू, सगळे करप्शन, सगळे जे चलता, जे सगळे very we are very disturbed at what is happening in Goa. Of course, Goa has shown progression in the field of position of women, education, health and all that. Deny karna, there has been a lot of progress that Goa has witnessed. But there has been a lot of corruption that Goa has witnessed. There's a lot of destruction of environment that Goa is witnessing every day. Every day we are fighting for Goa. Every day we have to save a tree. Every day we have to save a hill. And every day we have to do an andolan. All these our press brothers, they are a witness. And whenever we call them for any andolan, whether it's a tree or whether they immediately call, they come. सगळे तौसीफ, संतोष, नितीन सगळे येतात आमच्या बरोबर and they support us. Okay, they are always there. In fact, much of the agitations are successful because of the press. I really, today on Statehood, I would like to thank them, and I would like to thank all of you for having a patient hearing, because I was told that they were worried about the audience. So I said, my students, I'm not worried. They are listening to me every day. So तांकां आनी परत म्हजें भाशण नाका. सो स्टाफ जो आसा सेंट्रल लॅबचो तांकां आयकुपाक मॅडम वर्षान म्हजें भाशण स्पेशली दीस स्टेटहूड दीस वॉज ऑर्गनायज्ड. एंड आय थँक द सेंट्रल लायब्ररी फॉर अ फॅन्टास्टीक ऑर्गनायझेशन. ऑलवेज दे ऑर्गनायज व्हेरी वेल. ताची दिवली बरी आसता, तांचो मॅप सगळें बरें करतात, ते सारकें वेवस्थीत करता. एंड आय थँक एवरीवन एंड हॅपी स्टेटहूड डे वन्स अगेन. देव बरें. देव बरें करूं सर. बरीच मोलादीक माहिती आमकां. आता हांव मागता असिस्टंट स्टेट लायब्ररीयन मॅडम सुरक्षा कोळमोळे आनी आभार मानचे.